गीत घेऊया पेज नंबर 8 A16 जेरुसाल्या पावल्यार मारून वाटो चोरुया देवा दर्शन घेवंक जेरुसाल्या जेरुसालेशार देवा वस्तीची ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाची जेरुसालेशार देवा वस्तीची ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाची. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. माय मोगाचो योकार तुमकां सगळ्यांक ह्या मिसान वांटो घेवन उदीक आनी उदीक जेजू सारकी आमी आमचें जिवीत जिवच्याक आनी सारच्याक. आयज आमी दिनवासनेची मीस मार्सिलिनो कार्वालो हाचे पासत भेटयता आनी आमी आयज फाबियोला ताच्या घरकाराक पासत तांचो आयज बर्थडे आनी काजाराचो दीस तांचे पासतूय आमी मागता. ह्या मिसान वांटो घेवच्या आदीं आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचे बोगसणे मागया. हांव पातकी सोडपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. तकली बागोवन वा आशिर्वाद घेवया. सोर पदवीदाद दिव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाच्या ओतरेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. भाग्यवन पावलून एफेसकारांक बरयलोली चिटीची सुरवात. एफेस शारांत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान आसलोल्या भक्तांक आनी भावात्यांक देवाचे कुशे प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो दोन पावलू ही चीट बरयता. देवा आमच्या बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सगळे आसूं. देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवे सोर्गींच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रचचे आदीं आपूण मुखार पवित्र कोतावीण आनी मोगान भरलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सोवे विचून काडल्यांत. जेजू क्रिस्ता उदेशीं आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचीं म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवे आपणे आमकां बोलेपणान फावो केल्ली आपले कृपेची महिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवे ताच्या रोगता उदेशीं आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां बोगसोलीं. इतली व्हड देवाची कृपेची ग्रेस्तकाय आपले ओगोनीट जानवायेन आनी शाणेपणान ही कृपा ताणें आमचेर सुबामपणां ओतली. आपले कुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या भोलेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. मुणगे काल बोरतोच एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाताखाल स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर
आसा तितलें एकठांय करचें म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो असो बाब जातलो, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. म्हणुया, सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केलीं ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावळ्यान सोयत व्हरून सोडवण दिली. सोबाब: सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. इस्रायलाचे कुळयेंताय आपलो तीर विस्वाशी मोग मोनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीट दाखोवन दिली. सोबाब: सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. शेकानशेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आखे प्रितवे कोणकोणान सर्वेस्पराच्या मानाक कुशाल गितां घडून गाव, आनंदाचे उलास सोड. सोबाब: सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वासंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुत्तुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची तोणतोणीत वाखाणणी कोर. सोबाब: सर्वेस्परान आपली सोडवण परगोट केली. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून म्हणलें, प्रवाद्यांचे फोंड बांदतात तुमी, पूण तुमच्यान पुर्वजांनी तांकां जिवेशी मारले. तुमचें कोटा तांणी तांचो जीव काडलो आनी तुमी तांचे फोंड बांदतात. म्हणटोच तुमच्या पुर्वजांची कर्तुबां तुमी मजूर करतात म्हूण तुमी सारकींच गोवाय दितात. त्या पासत देवाचे जाणवायेन लेगून अशें म्हणलां, हांव तांचे ठांय प्रवादी आनी धर्मदूत धाडटलो आनी तांतल्या थोड्यांक ती जिवेशी मारतली आनी धुमाळो दितली. ह्या पासत संवसार रचला तेतून थावन सगळ्या प्रवाद्यांचें रगत वारयलां तांचो हिशोब हे संस्थीन दिवचो पडटलो. आबेलाच्या रोगता थावन वेदी आनी पवित्र स्थान मदें जिवेशी मारलोल्या जाकरायासाच्या रोगता बरी. ओय, हांव तुमकां सांगतां, हे संस्थीन ह्या सगळ्यांचो हिशोब दिवचो पडटलो. धर्मशास्त्रांनो, तुमचें कोटा जाणवायेची चावी तुमी घेवन गेल्यात. तुमी भितर सरले नात आनी सरतलीं आसलीं तांकांय भितर सरूंक दिलें ना. ताणें हें सगळें तांकां म्हणलेल्या उपरांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री एकदम ताच्या पाळांक लागले आनी ताका सोबार प्रश्न घालूंक तोंडाक तोंड जालें. ते ताका फास मांडून ताच्या तोंडांतलें कितेंय सांपडून ताचेर बोगलांट घालूंक सोदताले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वागाणी तुका क्रिस्ता. भयणीनो आनी भावनो, जेजू सगळें बरें करतालो आनी बरें तें तांकां सांगतालो.
पूण तांचें जिवीत आमी काल पयले वाचपान पळयलेल्या प्रमाणे तांणी तर आपलेपणान सारले जाल्यार देव जर आमकां आपल्यापणाच्या मार्गान आमचें जिवीत आदारून घडोवन त्या प्रमाणे आमी जिवंक लागता आनी आमकां तें समजता तें सारकें म्हणून. पूण तें सारकें न्हय. आनी जेन्ना आमी तें आमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक सोदता तेन्ना आमकां आडखळ येता. आमी तें आमचें पळय आसा आपलेपणांतलें तें सांबाळून दुसरें पळय देवाचें आसा तें काडूंक सोदता आनी जे कोण आमकां सांगतात तांकांय काडूंक उडयता. असलें आमचें सगळें घडटा आनी असलें जेजूय सगळें घडलें. पातकाक लागून ताणें आपलें जिवीत वारयलें आनी आमकां ह्या पातकांतली ताणें सुटका दिलेली आसा. तर आयच्या पयले वाचपान आमकां पावलू सांगता कशे भाशेन देव बापान आमकां आदीं फुडेंच जेजू सगळें निवडलेलें आसा आनी जेजूच्या एकवटान आमी रावलीं की आमकां सगळें बरेंपण फावो जाता. तर हे भाशेन रावच्याक आमी प्रयत्न करीत रावंक जाय. सोंपें. आमी सगळीं जाणां मागण्याचीं मनशां. तर आमी रातची न्हिदच्या आदीं 5 मिनट जेजूक तर आमचें सगळें भितर आहा तितलें ओपून दीत जावं आमची चिंतना बरी वायट पळजणी कितें जावं त्याच प्रमाणे ती भावना उत्पन्न जातात ती. त्या भायर मागीर वंदावण्यो आसात त्यो सगळ्यो जेजूच्या ताब्यांत न्हिदच्या आदीं तर करीत ताच्या जिवितान आमी बरोन येतले आनी रातभर मागीर तो आमकां सारकी थाऱ्यार हाडटलो. 1 वरूच न्हय पूण 3, 4, 5 वरां हे भाशेन जेजू सगळें सारलीं की आमी अदीक ताच्या सारकें जावंक लागता. आनी सकाळीं उठलीं की ताच्या देवपणांत आसा म्हणटच ताका एकवटान रावलीं की दीसभर मागीर आमच्यान सोंपेपणी जेजूच्या एकवटान सारूंक जाता. कितें आतां वायट कोसळ्ळें जाल्यार रोखडीच आमी जेजू सगळें तें धरूंक लागता. कित्याक ही प्रॅक्टीस आमचे मदें जालेली आसा. रात्रीक आनी सकाळीं म्हणटच कितेंय जर आमचेर घडलें ताचेर दवरलें की आमी शांत जाता आनी दुसऱ्यांक आमी आजीर जाता. दुसरें कितें म्हणटात तें घडीक बरें जायत वायट जायत पूण तें सगळें आमी तांकां आजीर जावन तांचें सगळें जेजू सगळें दवरलें की आमकां स्पश्टपणी दिसता. आनी आमकां तर तो धुमाळो सोंसूंक जाय जाल्यार आमी तें खुशालपणी जेजूच्या एकवटान तांच्या सलवसां पासत आनी संवसाराच्या सलवसां पासत तें ओपून दिता. आनी हे परी जेजूचें जिवीत आमचें सगळें अदीक घडोवन येता. आमी जेजूच जाता तें पयले वाचपान आमकां सांगलां आनी जेजूय आमकां तेंच कळीत करता. तर ह्या वेळार आमचे हात अशें उंठेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत जेजूच्या एकवटान आमी रावया. तो आमकां एकवटान आसा पूण जितली आमी ताका आजीर जातल्या प्रत्येक सुस्कारांत तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक फायन ट्यून जातलें. म्हणजे स्पश्टपणी आमच्या जिवितान कितें घडटा तें दिसोंक लागतलें आनी तें जेजूच्या ताब्यांत करून जेजूच्या जिवितान आमी अदीक भाग घेवन जिवंक लागतले. जेजू आर्गां दीन वास तुका कित्याक ही कृपा तुवें आमकां दिल्याय. आमची मनां तुज्या जाणवायेन उजवाडायल्याय आनी ते भाशेन जिवपाकूय तुवें आमकां आतां तुजो पवित्र आत्मो दिलेलो आसा. तर आमचें जिवीत तुका आतां आमी भेटयता. त्याच प्रमाणे सगळीं आमची तें सांग भेटणुचें गायन घेवया. गीत घेवया पेज नंबर 39 C25 ना आमचे लागीं. Dice tu somor
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोडपू दितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. तांचे उद्देशी आमकां सर्गीच्या आनंदाक पावय हे आमी मागता तुज्या अपुर्बायाच्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारूक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोलात तुज्या वैभवान. उत्सर्गीन तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गीन तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खुशेन कोश्ट मरण सुसूंकवेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साश्णीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूळ पोरगोठुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन पावला. वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो रेशो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धुडमेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलिल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तुजे पोती बागयोन झुजे
घेवन दवरून दवरता सर्व कालीन तुका मानवलें आनी ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूच्या सांगाता जे आमचे मागणे ताणें शिकयलेलें आसा तें आमी ताच्या बरोबर ताच्या एकवटान तें म्हणया. सगळीं आमची इंतेसां आमचे पासत आनी हेरां पासत जी आमच्या मनांत काळजांत आसा ती ताका आतां एकवटून आतां आमी बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरकता. तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासोडकी पोरबी आनी मोहिमा तशीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरूम दुतांक म्हणलें आनी आतां घरा आशिल्ल्यांकूय तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. जेजूच्या एकवटान आमी एकामेकाक ताची शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या थंय म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच असलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 54 D14 जेजू दाखवेल आमी फाटे. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. दाखवेल आयल्या मोशा बापान ती सांबाळटा माये मोगान. ओदीक फोडवून कोच्या मनान फुडें बेटा करचे मापान. मागुया. मोयमोन देवा आमच्या बापा जेजूच्या अमोलीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक संपूर्णायेन ताच्या देव सैमात आमकां वांटो दी. हे आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पोदेदार देव बाप आनी पुत्र
आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगे लोयांचो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर सदोसान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस शावेर कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 94 F18 सांगातान चोलुया. Dewa